नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक नव्या वर्साची हुनहुनीत परबी। आयज नव्या वर्साचो हो पयलो एपिसोड हांगा शूट करता आसतना पेज टर्नरान एक ल्हानसो मायलस्टोन आमी आयज हांगा पुराय केला। आयज आमचो 10वो एपिसोड आनी हो 10वो एपिसोड हो 10वो भाग सावित्रीबाई फुले जयंतीच्या दिसा आमकां रिलीज करपाक मेळटा हे खरें म्हळ्यार हांव आमचें भाग्य समजता। सावित्रीबाई फुले आनी तांचे घरकार महात्मा फुले हांणी सामाजीक मळार शिक्षणीक मळार जें काम केलां त्या कामाक तोड ना। आनी आयज ज्या व्यक्तीची मुलाखत आमी पेज टर्नरांत घेतात तांकां खरें म्हळ्यार सावित्रीबाई फुले आनी महात्मा फुलेचे भुरगे म्हळें जाल्यार म्हाका दिसता तांकां वायट दिसचें ना। हांव स्वताक सावित्रीबाई फुलेची धूव समजता आनी आयज ह्या व्यक्तीची आमी हांगा पेज टर्नरांत मुलाखत घेतात जांकां अंदूचो साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाला। आमच्या बरोबर आसात वर्सल कथा संग्रहाचे लेखक डॉक्टर प्रकाश पर्येकार। सर येवकार तुमकां। प्रकाश पर्येकार हांचे शिक्षणीक साहित्यीक मळार काम आसाच पूण म्हाका भावता ते तांचे सामाजीक मळावेलें काम आनी जो कनेक्ट जो एक नाळ तांणी आपल्या लोकां कडेन जोडून दवरल्या ती खूब म्हाका भावता। म्हणजे म्हाका याद जाता सर पुरण जेन्ना तुमची कादंबरी प्रसिद्ध जाली प्रकाशीत जाली तेन्ना कितलेशेच पुरण शेतकार थंय हजर आशिल्ले आनी त्या कार्यावळी उपरांत सुद्दां सर आपली कादंबरी घेवन ते एकेका पुरण शेतकाराक वचून मेळ्ळे तांच्या हातान ती कादंबरी दिली आनी तातूंतल्यान प्रकाश पर्येकार जो आमकां लागींचो दिसता आनी मागीर म्हाका चिटमिटे पडटा जेन्ना कोणी तुमकां फक्त सत्तरीचो प्रकाश पर्येकार म्हणटा कित्याक म्हज्या सारक्याक जे सत्तरीच्या भायर रावता ताज्याय खातीर प्रकाश पर्येकार तितलोच लागींचो आनी हांव म्हणन प्रकाश पर्येकार पुराय गोंयचो। अशें आसतनाय सर हांव जाणा सत्तरी तुमच्या काळजांत आसा, सत्तरी तुमच्या रक्तांत भिनल्या आनी सत्तरी तुमच्या कडल्यान पयस व्हेली जाल्यार प्रकाश पर्येकार उरचो ना आनी तीच सत्तरी आमकां तुमच्या लेखनांत दिसता, तुमच्या साहित्यांत दिसता, वर्सलांत दिसता। कितें ही सत्तरी जी घडये म्हाका खबर ना पूण जी तुमकां भावल्या, जी तुमकां कळ्ळ्या आनी जी वर्सलाच्या कथांनी आमकां मेळटा? कारण म्हजो जल्म जो जाला पळय न्ही तो 1968 म्हणजे 70 जो आसा 80 जो हो काळ जो आसा सत्तरी खातीर खूब म्हत्वाचो आसा। तुम्ही जर तांची सामाजीक स्थिती पळयली त्या वेळाची कल्चरल स्थिती पळयली जाल्यार तुमकां लक्षांत येतलें की हो काळ जो खूब स्ट्रगलिंग सत्तरी खातीर। हांव सदांच म्हणटा की सत्तरीन जर तुमकां वचपाक जाय जाल्यार तुमकां मुद्दम वचचें पडटा। काणकोणान तुमच्या आनी वयर पेडण्यान वचचें कारण थंय महामार्ग आसात आनी ती जी सत्तरी आशिल्ली ती कितें आमी लागींच सावन हांव पळयलां ती म्हणल्यार कुमेर शेती। सत्तरींतले 70-80% लोक जे आसा न्ही ते कुमेर शेती करताले। तुमकां ते शिफ्टिंग कल्टिवेशन म्हणटात। रानान वचप झाडां मारप मे म्हयन्यान उजो घालप तेका मागीर पावस पडच्या पयलीं तेका नाशनो भरप आनी नाशनो किल्लून येतालो। आनी ती जी सत्तरी आसा की लोकांची तोंडां दोंगरा वाटेन फॅमिली दोंगरा वाटेन। हांव ल्हान आसतना म्हजी आवय म्हाका दुदाचो सोडून दोंगराक गेल्ली म्हणजे तुमकां अंदाज येतलो गवळान रावप थंय 3 म्हयने बीन ओके नडूंक काडूंक कणसां काडपाक बीन आनी ते वरांची वरां ते फाटीर पोटल्यो लावन ते मागीर नाशणे घरान हाडप आनी तुमकां खबर आसतलें आमचे कडरांनी नाशनो भात चड ना आमचे कडेन खूब म्हणजे पुरण शेती आशिल्ली पूण खूब म्हणजे कमी ती तशी म्हणटकच वरी पाकड असले त्या वेळाचेर शेत भात सगळे आमचे कडेन। आनी दुसरी गजाल गोरवां मोठ्या प्रमाणान लोक गोरवां पोसताले आनी हय आनी दुसरी म्हत्वाची म्हटल्यार गजाल म्हटल्यार खूब गरिबी आशिल्ली म्हत्वाची ती लागींच्यान आमी पळयली। म्हणटकच आमच्या घरान आमच्या वाठारान बरे रस्ते ना आतां बरे जाल्यात आमच्या वाठारान लायट्स ना म्हज्या घरान 8वीक आसतना लायट्स आयले। ती स्थिती जी आसा ती स्थिती म्हाका म्हाजें भुरगेपण घटमूट केलें आनी म्हाजो न्हंयचे तडीचेर जल्म म्हणटकच तो परिसर जो आसा तो परिसरान म्हाका दिसता खूब म्हाका बुरळ घातली म्हणून हांव सत्तरीच्या मोगान सत्तरीच्या प्रेमान आसा। हय बरोबर। आनी सर आमी आतां हांगा मांडवीच्या न्हंयच्या देगेर बसल्यात। खूब जाणांक खबर ना की हीच मांडवी म्हळ्यार म्हादय। कोणी आपल्याक मांडवी खबर आसा म्हादय खबर ना म्हणटा। आनी सर तुमच्या कथांनी खास करून वर्सल्याच्या कथांनी म्हणजे काजरफळ सारकेली कथा घेवया। ही कथा म्हणजे तुमी पळयल्ली कथा म्हणजे तुमच्याच म्हणजे एक कॅरेक्टर आमी खंयचोय म्हणटा तातूंत प्रकाश पर्येकार आसा आनी चडशा कथांनी आमकां दिसता की तुमी तुमच्या दोळ्या मुखार ह्यो गजाली घडटना पळयल्यात खंय तरी आयकल्यात। सो अशे जेन्ना विशय येता जे विशय तुमकां खूब लागींचे आसा तुमी ताजो भाग जाल्ले आसा ते विशय बरयता आसतना कितले कठीण आसता म्हणजे एक तर त्रास जाता आसतलो पूण तरी आसतना त्यो त्रास भावना कडेक दवरून एक तिराय जावन त्या विशया कडेन पळोवप आनी तातूंतल्यान ती कथा रचप हें कितलें कठीण काम? कठीण म्हणल्यार कारण काजरफळाचो उल्लेख तुमी केलो। काजरफळ ही कथेचो जी थीम आसा ती म्हाका म्हाज्या आवयन सांगिल्ली। तेणें सांगिल्लें की एका वर्सा अशें
की जाल्ले की सगळ्यांची पुरणी पिकून जाता. पिकून केन्ना जाता? मे म्हयन्यान जाता. हो सिजनान ह्या सिजनात सध्या काम चलतलें तेव्हा. आनी मागीर मेन जर तो आडयाळो पावस येयलो जाल्यार पुरणीच्यो पुरणी व्हांवन येता. म्हणजे ज्या हेतून 3-3, 4-4 म्हयने कबाड कश्ट करून आमच्यांनी ती पुरण पिकयल्ली आसता. हे त्या वेळार सांगलें आनी हांवें ती कथा बरयली. ती म्हणटाली सदांच की 20 वर्सांनी असो आडयाळो पावस पडटा आनी पूर येता म्हणून. आनी अशेंच तरेन ही काजर पळक आतां परत 2005 व्हडलो तसो व्हार येयलो आनी आमचे सगळे दोळ्या फुडें आमची पुरणी व्हांवून गेली. आनी म्हजो भाव रडटालो. आनी ही केन्ना काणी बरयल्या म्हणजे कथा बरयली आवयक वाचून धाडला. आवय रडपाक लागली. म्हणजे कळ्ळें काय ना. म्हणटकच आमच्या कबाड कश्ट करपी लोकांचे प्रश्न जे आसा ते म्हणजे हांव कथेन मांडपाचो. तांच्यो समस्या आसा, तांचें दुख्ख आसा, तांचे मागीर वेगवेगळ्यो भावना आसात तेंच्यो. आनी जे लोक सामके हातीच्या पोटार आशिल्ले लोक अशे तेका जमीन ना लोकांक. तुमकां खबर आसतलें की जमनीचो मोठो प्रश्न आसा आमच्या सत्तरीन. आमचे कडेन आल्वारा आसा, आमचे कडेन फॉरेस्टाची जमीन आसा, आमचे सरकारची जमीन आसा आनी मोकासो आसा जो कोणाची जमीन न्ही. गांवाचे गांव एका फॅमिलीचे. ह्यो जी दुख्खां जी आसा न्ही जमनी संदर्भाची दुख्खां आसा ती प्रचंड आसा. त्यो समस्या हांवें म्हाजे कथेन मांडपाचो प्रयत्न. आनी सत्तरीचे जशे मोकासो म्हळ्यार कितलेशेच अशे प्रश्न किंवा विशय आसा जे सत्तरी भायल्या आमकां खबरूच ना. आनी आमी जनरल कमेंट मारून वता म्हणल्यार आचारी आसा किंवा राजकीय परिस्थिती जी सत्तरीन दिसता ताका लागून. सर ह्या कथाची जी भास आसा म्हणजे म्हाका वाचतना सुद्दां हांव उलयतालें बाकीच्या वाचकां कडेन की कांय शब्द आमकां खबरूच ना. आमकां मागीर ते संदर्भ जुळोवन खंय तरी हें करचें पडटा. पूण म्हाका खूब मनांतल्यान दिसता की सत्तरी म्हणया किंवा काणकोण म्हणया ह्या वाठारान जी बोली आसा जाका हांव बोली म्हणपाक केन्ना केन्ना फाटी फुडें जाता. कारण जी समृद्धताय आसा कोंकणीची ती हांगा ह्या वाठारांनी सांपडटा, वेगवेगळ्या वाठारांनी सांपडटा. आनी जी तुमच्या कथांनी खूब सहज येता ही समृद्धताय किंवा ही ज्यो बोली जाका आमी म्हणटात ती सांबाळून दवरप कितलें गरजेचें. आनी तुमचो एक अट्टहास जो आसा की तुमी तुमच्या कथांनी तुमच्या साहित्यान ताका स्थान दिता हें कितलें म्हत्वाचें. कारण कितें अट्टहास कित्याक लागून न्ही अन्वेषा बाय. कारण पळयात तुमी खंयची भास तर आनी समृद्ध जातली. प्रमाण भास जर समृद्ध जातली जाल्यार बोलयांनी लेखन जावं. एटलिस्ट निवेदन शैली पासून तुमी जर प्रमाण भाशेन दवरली न्ही आनी जर तेंचे जे संवाद जे आसा ते जर बोली भाशेन घेतले. कारण म्हज्या कथेंतलो नायक आसा, म्हज्या कथेंतली पात्रां आसा ती म्हज्याच बोलयेंतल्यान उलयतली न्ही. ती हांव म्हणचे ना मीच म्हणटली वा मिया म्हणटली हांवें म्हणटली हांगा यो म्हणटली ती. ओके म्हणटकच ते आपले भाशेन उलयता. म्हण हांव सदांच अशें मानता की जर आमची कोंकणी भास आनी सशक्त जावंक जाय जाल्यार ज्या बोलयांतली उतरावळ आसा, ज्या बोलयांतली वाक्यप्रचार आसा, ज्या बोलयांतली उमाणी आनी बाकीच्यो गजाली ज्यो आसा त्यो जर आयल्यो जाल्यार कोंकणी भास आनी समृद्ध जातली. कारण आमचो वाठार हो सह्याद्री वाठार जो आसा दोंगराळ भागांतली उतरावळ आसा ती प्रचंड उतरावळ जर ती आयली दुस्कीर सारकें उतर. म्हाका पयलीं प्रश्न दुस्कीर म्हणल्यार कित्याक? दुस्कीर म्हणजे जंय दोन न्हंय एकठांय जातात म्हणजे द्विसंगम ताका दुस्कीर. हें उतर जर मेन फ्लोन जर आमचें आयलें म्हणजे जाल्यार ताका महत्वाची आमची भास समृद्ध जातली. त्या समृद्ध आमची भास मूळ भास समृद्ध जावपाक जाय हो म्हाजो अट्टहास आसा. आनी ताका लागून बोली भाशा वापरप म्हाका सामकें तुमी म्हळ्यार तशें की सहज जे आमकां शब्द सापडटा आनी मागीर आमी इंग्लिशी कडेन वळटात आनी आमी म्हणटात की रे हाका कोंकणीन शब्द ना. पूण तेच जर आमी सत्तरी गेली, पेडण्या गेली, ह्या वाठारांनी गेली जाल्यार आमकां सहज ते शब्द सापडूंक शकता. सर तुमी पुरण कादंबरी वेळार म्हणिल्लें की काजरफळ ही कथा पुरण कादंबरी ताचें रुपांतर जालें. आनी हांव जेन्ना वर्सलांतल्यो कथा वाचता तातूंतल्यो कितल्योश्योच कथा तांची कादंबरी जावंक शकता, तांचे चित्रपट जावंक शकता, जाल्याय बी नाटकुली जाल्या. अशी एखादी आनी खंयची बीजा जी तुमकां दिसता की ती जर वाडयली जाल्यार ताची कादंबरी जावं येता किंवा ताचे खूब महत्वाची कथा हांवें बरयल्या ती म्हणल्यार अभयारण्य. तुमकां खबर आसली की आतां अभयारण्य 1999 वर्सा अभयारण्याची घोशणा जाली. अभयारण्य जालें, इतली वर्सां जावन गेली आतां ऑलमोस्ट 24-25 वर्सांचो काळ जावन गेलो. आनी तुमकां खबर आसतलें की ते रानान रावपी लोक जे आसा सगळे लोक रानान कितलेशेच गांव रानान आसा. 27-28 गांव तरी सामके रानान. म्हणजे जंय तुमकां वाळपयच्यान 26-27 किलोमिटर भितर वयतकच तुमकां एक गांव दिश्टी पडटलो 10-15 घरांचो, 3-4 घरांचो. हालीं हांव 27 आनी 28 तारखेर आमी ट्रेकाक गेल्ले. दोन राती आमी रानान आशिल्ले. थंय वांयगिणी गांवांत गेलो. वांयगिणी गांवांत 3-4 घरां आसा आनी त्या लोकां कडेन उलयतना कळ्ळें की आमकां नोटीस दिल्ली आसा सरकारान आमकां आतां वचपा जाय. म्हणटकच ती म्हणटात हो माड म्हजो, ती म्हणटात हें म्हजें शेत,
ती म्हणटात हे कुळागर केला ते हे काजुऱ्यान मजा आसा हे घर म्हणजे आमी उक्तें केलां आयज आयज म्हाका वयचें पडटा म्हणजे हे प्रश्न जे आसा जटील प्रश्न आसा कळ्ळें का ना तुमकां खबर आसतलें की करंजोळ सारक्या गांवांत त्या लोकांनी एक बोर्ड मारला कितें म्हणून नो एंट्री फॉर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इतल्या हांव म्हणटा की हे लोक इतल्या लेवलाचेर पावले कित्याक वॉट इज द रिजन्स बिहायंड इट ही जर जेन्ना दुख्खां जेन्ना सोदून काडटले तेन्ना म्हजी कथा अभयारण्य कथा जंय कडवळ म्हणून गांव आसा थंय एकूच घर आसा आनी ती सत्य कथा आसा जेन्ना हेंच्यांनी सांगलें फॉरेस्टान सांगलें तुमकां आतां वचपाक जाय तो म्हणटा कित्याक लागून वचपाक जाय तुमची जमीन जाल्यार तुजें हें दाखयात दाखलो तो सगळें सोदता की दाखलो ना हें ना तेंचे कडेन पेपर्स ना एकसुदाचो उतारो ना तेंचे कडेन सर्वे जाल्ली ना त्या वेळार 70 सर्वे जाली म्हणजे ती बायल ते आर्ग्युमेंट घालता हे सगळें म्हजें आसतना कितलीं वर्सां आपूण रावता म्हजी देवी सातेरी म्हज्या फुडल्यान आसा म्हादय म्हज्या फुडल्यान व्हांवता हें सगळें म्हजें आसा आनी हांव खंय वचूं काय म्हणटा ती हो संघर्श आसा हो संघर्श आतां चड जटील जाला आनी तुमकां खबर आसतलें की आतां मुखार टायगर रिजर्व जावपाचो आसा टायगर रिजर्व जाता आनी कायदे येतले 70 उपरांत पयलीं रिजर्व जाले रिजर्व फॉरेस्ट जालें मागीर अभयारण्य जालें आतां टायगर रिजर्व जाता हे प्रश्न जाता आनी आनी जटील जाता तो मॅन एंड एनिमल संघर्श आसा तो आमकां जनावरांक जायच जनावरां जगूंकूच जाय न्ही पूण लोकांचे वेगळे प्रश्न ते प्रश्न आमी कशे सोडयतले कशे तरेन सोडोवपाक शकता आमी कळ्ळें न्ही पूण तशी म्हणजे सरकाराची भुमिका म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटची भुमिका अभयारण्य जातकच तांकां एक्सप्लेन करून सांगूंक जाय ते अभयारण्य जालां ह्यो गजाली आसा आमी तुमच्या बरोबर आमी रानाचे प्रश्न आमी सोडोवपाक शकतात आनी आतां सुरवात जाल्या त्या दिसा DCF आयिल्लो आमचो आनंद जाधव तो सांगतालो की आमी गांवकान वयतले आतां हें एक्चुली आनी 23-24 वर्सां पयलीं जावंक जाय आतां जाता तो म्हाका दिसता हो प्रश्न म्हज्या कादंबरींतल्यान परत मांडपाक जाय आनी तुमकां सांगलें कुमेरी प्रश्न जो आसा ताका धरून म्हणटा तो आतां मेरेन जे अनक्रोच लँड बी लोकांनी केल्ले आसा ताजे जटील प्रश्न म्हज्या कादंबरींतल्यान आयले तो खूब बरें दिसता बरोबर आनी ते तुमच्या कादंबरींतल्यान आयल्यारूच जनरल लोकांक ते कळटले नाजाल्यार आमी फक्त मेरेर बसून म्हणटा तशें कमेंट मारतली आनी आमकां केन्ना कळचेंच ना सर एक साहित्यान आमी सदांच उलयतात ते म्हणजे ग्रामीण साहित्य शारी साहित्य अशें आमी वांटे घालतात आनी तुमी शिक्षक आशिल्ल्यान तुमकां चड खबर आसतलें तुमी विद्यार्थ्यांक शिकयताय बी पूण हांव केन्ना केन्ना विचार करता की खरेंच अशें वांटे घालूंक येता काय कितें म्हणजे जे ग्रामीण विशय आसा ते फक्त गांवापुरते काय कितें किंवा तुमच्या सारकेलो लेखक जेन्ना बरयता तेन्ना ते फक्त गांवापुरते उरतात काय ते सगळ्यांचे जातात तुमकां हे म्हणजे वांटे घालप तुमकां वांटे कशे आसात ग्रामीण साहित्य म्हणा मागीर दलित साहित्य म्हणा ओके प्रादेशीक साहित्य जें आसा हें आमच्या आमी मागीर फुडें वचून आमी फेमिनिस्ट लिटरेचर अशें वांटे ते अभ्यासा खातीर केल्ले आसा कारण निमाण्यो जो शारांतल्या मनशाचे प्रश्न शारांतल्या मनशाचे भावना तेंचे दुख्ख तेंचे वेगळें आसतलें पूण जातकुळी एकूच आसतलें ताजें न्ही दुख्ख तेंच आसतलें म्हणटकच तरी आसतना ग्रामीण जिवन जें आसा वा ग्रामीण वाठारांत जे लोक जगतात तेंची एक लायफस्टायल आसा तेंचे एक कल्चरल इथोस वेगळो कल्चरल सेटअप तांचो वेगळो आसा आनी तो मागीर डिस्टर्ब जाता आतां कितलेशेच स्थित्यंतर जाता राजकीय स्थित्यंतर जाता आर्थीक बदल घडटा सामाजीक बदल घडटा सांस्कृतीक कांय घडामोडी घडत आसता आमच्या भोंवतणी तातूंतल्यान जो ग्रामीण मनीस वंचीत उरता तातूंतल्यान ग्रामीण मनीस खसता तातूंतल्यान ग्रामीण मनीस तेंच्यो भावना बदलतात तो तेंचें दुख्ख आनी वाडटा तांकां वाट कळना तांकां उलोवपाक जमना शारांतलो मनीस फटाफट उलयता सारकें म्हणजे पुंडलीक बाब जसो म्हणटा की आमच्यो कितल्योश्योच पिळग्यो मोन्यांनी जल्मल्यो आनी मोन्यांनी मेळ्यो तश्योच न्ही म्हणटकच तेंची अभिव्यक्ती जर साहित्यान येवंक जाय जाल्यार ग्रामीण जिवनांतले लिटरेचर आमी बरोवपाक जाय आनी तांकां बोलतें करपाक जाय अभिव्यक्त जावपाक जाय म्हणून म्हजी कथा कितें आतां खंयची कथा घेवन पळयात जंय म्हजो सामको चिड्डल्लो मांडल्लो जो व्यक्ती आसा न्ही तो उलोवपाक लागता तो अभिव्यक्त जाता म्हणून वयरसल न्ही येदे मोठे गांवा मुखार हरिजन समाजाचो एक भुरगो सांगता आपूण वाजयना म्हणून ढोलक वाजयना म्हणून सांगता केदे मोठे धाडस ही सत्य कथा आमच्या सावड्डे गांवांत घडिल्ली तो सांगता की आपूण घडना महाबळी कथेन रईत सांगता की गांवकारांनी तुमी म्हाका न सांगता ती आंबुली मारून हाडली म्हणून आपूण ही होळी जी आसा त्या होळीचो कुचो तोडटा आनी तो ताजो संघर्श जाता ताजो म्हणटा हें जें आसा न्ही हें म्हाका दिसता की साहित्यिकान चिड्डल्ल्या माड्डल्ल्या लोकांचो स्वास जावचो चिड्डल्ल्या माड्डल्ल्या लोकांचो उस्वास जावचो त्यांच्यो ज्यो वेदना भावना आसात त्यो जर तांच्या तोंडांतल्यान अभिव्यक्त केल्यो जाल्यार शारांतल्या मनशा पर्यंत पावतले न्ही त्यो
सामके फाटले. आणि निश्चित म्हणजे जशें म्हळें की घडये तांकां हें सांगप शक्य ना, बरोबर. पूण जर एखादो संवेदनशील लेखक ते पळयता जाल्यार ताची एक तरेन ही जबाबदारी आनी ती तुमी इतली सुंदर तरेन निभयतात. सर म्हणजे तुमची खंयची कथा वाचली न्ही त्यो विज्युअली म्हाका खूब स्ट्रॉंग दिसतात. म्हळ्यार तुमी आतां महाबळीचे माय किंवा वशार सारकेल्या कथेन ते आवयचें जें एक तुमी चित्रण केलां ती दिसता दोळ्या मुखार, किंवा वर्सलांतलो तो भुरगो. सर म्हणजे आनी ते विज्युअल हाचे म्हाका दिसता खूब जाणांनी वापरूय केला, की खूब जाणांनी नाटकां केल्या तुमच्या कथांचेर, चित्रपट केल्या. सो हो विज्युअल इम्पॅक्ट एक खंय तरी तुमचो स्ट्रेंथ कशें तुमकां दिसता, किंवा तुमी कितें खास यत्न करता की विज्युअली म्हणजे दोळ्या मुखार येवची ती कथा ह्या नदरेंतल्यान? खास म्हणजे प्रयत्न आसा. तुमी म्हाका जेन्ना कथा बीस म्हाका सुचता पळय न्ही, तेन्ना म्हजें अशें जाता हांव पूर्ण चित्र जें आसा न्ही तें दोळ्या मुखार हाडटा. तुमी जर म्हाका सांगलें हे कथेंतलो जागो दाखय म्हणून, थळ हांव दाखयतलो तुका ही कथा हांगा घडल्या म्हणून, इतलो विज्युअलायज करता हांव. कारण निमाणी कथा जी आसा ती निमाणी वाचकांक वाचनीय जावपाक जाय, ती जर वेवस्थीत तांच्या म्हणजे मुखार जर पावपाक जाय. म्हणजे कथानक जावं, हांव कितें सांगतलें जावं, जाल्यार ती सुंदर तरेन विज्युअलायज जर जाली, आनी ताचे खातीर म्हजी निवेदनशैली ओगवती आसता. कळ्ळें का ना? म्हणटच खंयची कथा घ्या तुमी. जर सांगलें म्हाका महाबळी कथा घ्या, तो जागो दाखोवन ते होळी झुजयता जागो दाखोवंक शकता. इवन तुमकां चंद्रकोर कथेंतलो तो जागो निमाणे कडेन चंद्रे वचून त्या वानरबाऱ्याक मेळटा, तो करंजोळचें देवूळ म्हज्या मुखार आशिल्लें. जरी धर्माचो उल्लेख तरी गांवांत थंय आसा जाल्यार करंजोळ घडटा ती, कारण त्यांचे देवळूच अशा स्थानाचेर आसा, म्हणजे गांवा पासून पळय. म्हणटकच इवन आनी ते पोट घेवन गेले, ती जी घडटा निमाणे कडेन ती वोंस काडूंक ती जमात येता आनी ती सगळे तेंचे सापळे आनी तेंचे हें सगळें हांव दाखोवंक शकता. म्हणटकच हांव विज्युअलायज पयलीं करता सगळें. हितून कादंबरी जी आसा, पुरण कादंबरी तेच जाला. पुरण कादंबरीन ते दवरणे कालूच व्हरून दाखयला. पुरण कादंबरींतली मागीर आमची ती ही न्हंयची मागीर कोणी, ती खराडी, बांद घालपाचो जागो, तो अनंताचें झाड, अनंत थंय अजून आसा थंय. मागीर वयली खराडी, सकयली खराडी, दुऱ्याची कोण, मागीर धवळांतली कोण, सगळें थंय आसा. म्हणजे कोणी जर फाल्यां समाजशास्त्रीय नदरेंतल्यान अभ्यास करता जाल्यार तेंचे निश्चित तेंचे पळोवन ते करूं शकतात. म्हणून म्हजी कथा अशी म्हाका चित्रमय जाता. सामकें म्हणजे हांव खुबदां म्हणटा की कवी, एखादो कवी तो जेन्ना आपल्या मनान ती कविता सादर करता आनी मागीर पानार जेन्ना ती येता तेन्ना ताका एक वेगळो आयाम आसता. तशें म्हाका तुमच्या बाबतींत दिसता की ती तयार आसता तकलेन इतली विज्युअलायज की ती मुखार दिसता तुमकां, आनी मागीर तुमी ती कागदार उतरयता. सर तुमी आयज मेरेन आमकां कविता दिल्या, कथा दिल्या, निबंध दिला, म्हादय सारकेलो ग्रंथ म्हणटा हांव ताका, म्हणजे तो इतलो अभ्यासपूर्ण ग्रंथ आसा म्हादय काळजांतल्यान कागदार, कादंबरी दिल्या. विचारप न्ही खंयच्याय लेखकाक, पूण हांव मुद्दम विचारता की खंयचो साहित्य प्रकार तुमकां लागींचो दिसता आनी मुखार वचून खंयच्या साहित्य प्रकारान चड वावर करपाक? म्हाका फिक्शन खूब आवडटा. कारण कितें आसा, निबंधान कितें जाता न्ही, निबंधान तूं आसता. कारण तो त्या आत्मनिवेदनूच तें निबंधाचें. जेन्ना तूं व्यक्तिनिश्ठ जेन्ना निबंध बरयता, वस्तुनिश्ठ इल्लो मातसो तिरायत रावन तूं बरयता, थंय तूं आसता. पूण म्हाका दिसता की हांवें म्हाका पोर्ट्रेट करचे परस म्हाका दुसऱ्याक साहित्यान पोर्ट्रेट जाल्लो जाय. म्हणटकच म्हाका फिक्शन सामकें म्हत्वाचें, म्हणजे कथा वा कादंबरी. आतां कादंबरी कथेच्याकूय म्हाका कादंबरी इल्लो चड आवडूंक, कित्याक तुका तेजी व्याप्ती जी आसा न्ही, तेजो जो पात्रां आसा वा ते चड वेवस्थीत तुका कितें मांडपाक मेळटा. कथा एक तुका कितें हांगा सुरू जाता आनी 4-5 पानां ती सोंपता, ती तुका हें मेळना, आटोपती घेवची पडटा. म्हणटकच फाल्यां जर म्हाका जर वेगळो एक कॅनवास घेवन जर म्हाका कितें सांगपाक जाय फाल्यां, तुमकां आतां म्हटलें ते अभयारण्या संदर्भात एक वेगळे व्यायाम आसा. आनी फाटली हांव तुमकां सांगता 24 वर्सां आमी ट्रॅक करतात, आमी 24 वर्सां रानान आसा. तेज्या पयलीं 100 सवायशीं म्हाका दिसता 150 सुमार राती रानान आमी घातले, आनी ते सगळें रान दोळ्यांनी पळयलां, तो वाठार दोळ्यांनी पळयल्लो आसा. म्हणटकच तो जो कॅनवास जर म्हाका जर म्हज्या कादंबरीन हाडपाचो, म्हणजे लेखनान हाडपाचो, जाल्यार ती कादंबरी इज बेस्ट. म्हणटकच म्हाका दिसता की हेच्या फुडें आनी कथा बरोवच्योच हांवें, पूण हांव कादंबरीचेर चड भर दिवंक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तुमच्या कथेचो एक जमेची बाजू तीच की ती जंय जाय थंय सोंपता, म्हणजे ते पाळलाळ नासता. म्हणजे वाचकाक दिसता की अरे इतल्यार ती सोंपपाक जाय आशिल्ली ती थंय सोंपता. सर आनी चड कथा आनी कादंबरी आमकां तुमच्या कडल्यान मेळूच, पूण सोंपयता आसतना निमणो प्रश्न घेता, एखादी कथा ह्या पुस्तकांतली जी तुमच्या आवडीची आनी थोडीशी जर तुमी आमकां वाचून दाखयली, त्या कथे फाटले बीज सांगात मुजरत, आनी ती कथेंतले थोडेशे एक आमकां वाचूनय दाखयात आमच्या व्ह्युअर्सांक. म्हजे पुस्तकान एक मनेळ माया कथा आसा, ती अन्य भारतीय भासांनी ट्रान्सलेट जाल्ली आसता, इन्क्लुडींग हिंदी, ओडिया, बाकीच्या भासांनी गेल्या, इंग्लिशीन गेल्ली आसा.
ताजे चित्रपटूय मनोळ मायेचेर मराठी चित्रपट मराठी आनी डॉक्टर मोहन आगशान बीन काम शशांक शेंडेन काम केल्लें आसा ताजेर ही एक्चुअली जर तुमकां ही मनोळ माय कथा जी आसा ताजी एक ल्हानशी फाटभूंय आसा तुमकां खबर आसा की 4-5 दिसां फाटले एक भुरगें मेळ्ळें हांगाच आमी जे बसल्या पळय न्ही ते लागींच कांपालार मेळ्ळें आनी ते कोण आशिल्ले चली आशिल्ले असो एक न्यूज पयलो आयला की मडगांवच्या बस स्टँडाचेर एक डस्टबिनान एक चली भुरगें मेळ्ळें रोखडोच 8 दिसांनी एक न्यूज आयला की जे आतां आयनॅक्स आसा त्या वेळार ते हॉस्पिटल आशिल्लें थंय त्या डस्टबिनान एक भुरगें मेळ्ळें पयलीं मेळ्ळें तेन्ना म्हाका दिसलें अरे भुरग्यांक चलीत भुरगीं कित्याक उडयतात तो दुसरें येयलें तेन्ना काय परत चलीत भुरगीं कित्याक हें करतात मागीर म्हज्या एका फ्रेंडान म्हाका हांगसर GMC नांव गेल्लो ते बायलांच्या बाल्टीच्या वॉर्डान जाल्यार हांव भितर गेलो मिलन वांयगणकर तेजी भयण आशिल्ली तेजे म्हणजे खबरी घया म्हणून त्या भुरग्याक पळय आनी भायर येता आसतना 4-5 पाळणी आसा ताका मिलनाक विचारलें ही पाळणी कित्याक काय म्हणून ही सगळीं म्हणून उडयल्ली भुरगीं दवरल्या तातूंतलें एक भुरगें तुमकां सांगता की म्हजे दोळे म्हणजे तेज्या वटेन गेले ते म्हणून गोरें पिट्ट भुरगें आनी ब्लू आयज हे जे ब्लू आयज म्हणजे निळे दोळ्याचे भुरगे जे आसा ते सर्वसामान्यान आसूं शकना न्ही आनी म्हटलें ही भुरगीं चली भुरगे सगळे वटेन आनी तुका सांगता इतली म्हाजी तकली जड जाली हांव घरा येयलो आनी मागीर ही मनोळ माये कथा बरयली आनी तातूंत त्या कथेन 7 जाण चलयो भुरगीं आशिल्ल्या एका सुकड्याक 8वें चली मेळटा आनी ते कशें घरा हाडटात आनी ताचो कसो संघर्श माडे कडेन ताजी एक ही बरी कथा आसा लगेच तुमचे खातीर वाचता ल्हानशी आसा मनोळ माया सूर्य अस्तमतेक लागतालो वांयगणांत सारें मारून सुकड्याची पावलां घरची वाट चलताली खानार तुवालो माथ्यार हडगेत साऱ्याची रिकामी पोती 10-15 मिनटाची वाट चलतकच सुकड्याक विडयेची तल्लफ मारली गांवांत वचपी वाट वडा पंसून वता वडा पंचे शितळसाणेंत पावल घालिना फुडें ताका थंय विसव घेवचें अशें दिसलें सुकड्यान कानाक हात लायलो पाड पड ह्या शेवकाचे 2च दम मारलेले शेणले पाडगे तो मनांतल्या मनांत पुटपुटलो चेड्डेच्या बॉल्सान हात घालून तेणें विडयेचो कट काडलो विडयांचो कट म्हणपाक तातूंत विडयो तरी खंय आसल्यो 2 विडयो तेच्या हातीक लागल्यो एक विडी काडून तेणें ओठाक तेकयली आनी दुसरी कानाक लायली विडी पेटोवन तो झुलके मारीत बसलो 2-3 झुलक्यांचो दोर नाकांतल्यान काडटकच ताका मातशें बरें दिसलें सुंदर सर आणि तुमच्या वाट्याक आनीक पुरस्कार येतलेच तातूंत म्हाका काय दुबाव ना पूण तुमच्या हातांतल्यान कोंकणी मायेची जी सेवा चालू आसा तातूंतल्यान आमची भास समृद्ध जाता हाची म्हाका चड खोस आसा आनी अशीच तुमच्या हातांतल्यान सर सेवा जायत रावन आमकां बऱ्यांतलें बरें साहित्य तुमचें वाचपाक मेळूं इश्टानो एखादो मनीस जेन्ना ताच्या रगतार ताच्या काळजांत एखादो वाठार भिनता आनी तो जर लेखक आसलो जाल्यार ते ग्रामीण गांवचे विशय कशे वैश्वीक जावपाक शकता हाचें बऱ्यांतलें बरें उदाहरण म्हळ्यार प्रकाश सर आयज ते आमचे कडेन जोडले आनी तांच्या वर्सल ह्या कथा संग्रहा बद्दल आमकां उलोवंक मेळ्ळें हें आमचें नशीब अशें हांव समजता पेज टर्नराक आज मेरेन तुमी जो मोग दिला तो असोच दीत रावात आमचे एपिसोड पळयत रावात आनी रिड्स अँड बुक्स आनी पलाश अग्नी स्टुडियोज फॉलो करत रावात आमी आनीक एपिसोड्स घेवन तुमच्या मेरेन येतले तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू सो मच नमस्कार